म्हाका तुमकां सगळ्यांक आमच्या गोवन फॅमिलीन खंय आसा तुमी सगळीं बरीं आसतलें म्हणून सस्मता आमी देवाची कृपेन एकदम बरीं आहा. आनी आयज आमी तुमकां घेवन आयल्या आमच्या म्हापशेच्या बाजाराक. आयज जावन आहा फ्रायडे आनी फ्रायडेचो मार्केट भरला. ओके, बेस्ट थिंग दॅट आय गॉट वॉज माय ज्वेलरी. चल्ली आमी भायर वचपाक म्हापसा मार्केटान आनी वाटेर म्हाका मेवली एक दाखुली कुल्ली, कित्याक तुमी जाणा आमकां फेरी क्रॉस करचें पडटा. सो ताजे बरोबर एक पयलो आमी पोनोय, ताका वडें बीन म्हणटात, आनी तो थिंगासून दोकाक लायल्लो खाल्लो आनी समवट तो मागीर दर्यान सोडलो म्हणटकच अहो खो दिसता. आमकां थोडे नुस्त्याकारूय बीन दिसती पडले, थंयसर नुस्तें काडटाले ते, तांच्यांनी जायो घातलेल्यो आनी तो बॉटल कशी दिसता पळय पळय ताचेर ती उफेताली. सो ती काडून मागीर तांच्यांनी जाळी भायर काडली. दॅट वॉज अ नायस आयडिया आनी समथींग युनीक कहें. आनी हे भाशेन आमी गोंयान फिशींग कोत्ता म्हणून म्हाका मागीर उगडास आयलो. सो जेन्ना हांवें मामी बारी उलयली आनी म्हणलें मामा पळय ती नुस्तीं काडटा, सो मामी म्हणटाली आमच्या आदल्यांचें कामच तें हाडलें, नुस्तें काडप हाडलें आनी फार्मींग हाडलें. सो दीज वर द टू मेन थिंग्स म्हणटात ती आदल्या गोंयकारांची कामां हाडली. सो ताका आमी ऑले एक व्हडलें नुस्तें तुमच्यांनी पळोवं येता आनी तितल्यान ती बोट घुंवली. सो आमकां ते बरे नुस्त्याचो शूट करूंक मेळना, आमी हाडली हे सायडीन आनी ते शूट ते नुस्तें काडटाले दुसरे वाटेन. सो ही जावन आहा आमची फेरी जी आमकां वतली चोडणा सान पोमोरफा. ओके, सो हे दाखयले हे शॉर्ट डिस्टन्स आसता आनी हे भाशेन दिसता आमची फेरी. आनी बो अंकल हिंगासर गोरयतालो आनी ताका लास्टाक लागली तोकी, पूण आमकां ती शूट करून घेवंक ना कित्याक फेरी आमची लागलेली ऑलरेडी दोकार. सो पावली आमी म्हापसा मार्केटान. सो दीस इज हाव म्हापसा मार्केट लुक्स ड्युरींग द इवनींग टायम. आयज आमी सांजेच्या वक्तार गेल्या कित्याक दिसाची लूट सांजेची लूट, बट देन क्लोजींग क्लोजींग टायमार ती मातशें हें वस्तू सोया कोत्तात कित्याक बेगीन वचूंक जाय म्हणटा आमकां घरा. सो एन्ड दॅट इज अ गूड पीक टायम. ओके, सो इफ यू आर तूं कितें म्हणू येता म्हज्यान, तुमी पयशा वाटेन कॉन्शियस आहात जाल्यार ते डिसिजन घेतात, बट देन कितें जाता न्ही थोड्या लोकांक मागीर तितलो टायमूय मेळना. सकाळी फुडें गेली आयली जुब्ब करून कोणा लागी गाडयो आहा पळय तांकां इज अ व्हेरी गूड ऑप्शन. इवनींग टायमार तुमी वेशात न्ही इल्ले सुबेजी तुमकां ती काडून दितात कित्याक तो तांचो घरावेचो टायम आसता. सो वो जावन आहा आमचो फ्रायडे मार्केट. हे भाशेन भाजी थिंगासर भोत्ता, नॉर्मली इतली रश आसना आनी आमी खूब टायमान हिंगासर पावल्या म्हणटच रश पळोवन आमी मातशी ही आबूज कशी जाली. आमी अरे बापू इतलो लोक सगलो. आनी हे भाशेन आमचो हल्लो भरलेलो म्हापशेचो मार्केट. ओके, थोड्यो भोव वस्तू म्हाका शूट करूंक मेळूंक ना, म्हाका मातशी ही कुंडली बिंडली तुमकां दाखोवपाक जाय आसली. एक उमेद खंय आसलेली हल्ली जेन्ना म्हाका चान्स पडटलो हल्लो ती कुंडली म्हाका दाखोवपाक, बट देन हांवें खूब टायम आनी हिंगासर आयली म्हणटच म्हाकाय तें गोमूंक ना हिचे कोणें कुंडली बा आसता पळय ती. मे बी फ्रायडे येवंक ना हाली जाल्यार मातशी भोंवतली हाली आनी तुमकां दाखयतली हाली. बट देन पासूय बीन पडटा तुमी जाणा, हॅवी रेनफॉल आनी कापूस बिपूस सगळ्यो तांच्यांनी दिसत दवरलेल्यो आहा. सो ताका लागून आमकां चड भोंवकूय मेळूंक ना कित्याक सगळें कोणें चिक जाल्लें उदक खाल्लें. आनी सियाना आनी मामी बारा बरी हाल्ली आमी सगळीं गेल्लीं म्हापसा मार्केटान, म्हणटच तितलें आमकां कांय व्हडलें हें शॉपिंग करूंक मेळूंक ना. बट देन आमकां कितें जायनाका हाडलें तें आमी घेतलें. सो हें शॉप म्हाका खूब इंट्रस्टींग दिसलें, रोड सायडार हाडलें, ताजे लागीं सगळे एंटीक पिसीस हाडले. सो दॅट वॉज व्हेरी गूड टू सी. आनी हिंगासर आमी तिगांय जाणां भोंवता शॉपान, मामीन थोड्यो वस्तू जाय आसल्यो त्यो आमी घेतल्यो आनी प्लस ज्ञानान मागीर ताजें सदाचें एक टॉय आपल्याक जाय म्हणपाक लागलें तें आमी घेतलें. झाडांय बीन हिंगासर खूब आयल्लीं हाडलीं, पावसाचो टायम तुमी जाणान झाडां आसतात मार्केटान. सो झाडांय बीन जायती थंयसर आहलीं ऑप्शन्स झाडांचें. आनी बारीक मोट्यो वस्तू ज्यो आमकां भाजी घेवंक जाय आसलें जावं नुस्तें घेवंक जाय आसलें वो बारीक बारीक क्रॉकरी वा तसली कितें वस्तू आमकां जाय आसल्यो त्यो सगळ्यो आमी घेतल्यो पीक केल्यो. आनी मेन आनी इम्पॉर्टंट वस्त म्हणटा पळय ती आमकां जाय आसली ज्वेलरी. ओके, सो म्हापसा मार्केटान आज स्पेशली घेवपाक गेल्ली ज्वेलरी ऑन अ फ्रायडे. पळय दॅट वॉज समथींग फनी कित्याक गड्डी लूट आनी हांव गेल्या ज्वेलरी सोदपाक. सो बेसिकली हांवें हिंगासर तुमकां कितें शॉपिंग दाखोवंक ना आनी ज्वेलरी शॉप्सूय हांव दाखोवंक पावंक ना कित्याक हिंगासर आनाको कितें शूट करून दिता वो ना पळय तें, बट देन हांवें तें शॉपाची व्हिडियो काडूंक ना. ओके, सो हिंगासर तुमकां दाखयता आउटलूक ऑफ द मार्केट.
ब्युटिफूल मार्केट पळोवपाक इतलो बरो आनी भरलेलो सारको सामानान पावस पडटा म्हणून बाबडे लोकांनी सोंत्र्यो बित्र्यो घालून आहले बद्दल स्टील पावस पडूं गरमी जावं वो कितें जावं सिजन चेंज जाल्यार जाता बट देन म्हापसेचो मार्केट इज ऑलवेज फूल एंड इट वॉज वेरी गूड टू सी इट दॅट वे. सो आमी घेतले बारीक मोठी वस्तू आनी कितें घेतलां तें मागीर हांव तुमकां दाखयतली न्ही चड घेवंक ना बारीक बारीक घेतलां आनी आतां टायम आहा शॉपिंगाचो सगळें शॉपिंग जालें सगळें पॅकिंग केलें आमी आनी लास्टाक आमी आयली घेवपाक आमचें नुस्तें ओके नुस्त्याचो भाग कितूय हाली जालो बट देन आमी म्हणलें लास्टच घेवया कित्याक मागीर न्हय गाडयेन मागीर नुस्त्याचो वास पडटा आनी मागीर तेणी डॅट इज अनबेरेबल. सो हांगासर हाडले जायते नुस्तें आनी लोकांनी घातलेले हाडले वांटे सो आमी घेतलें थोडे भोव नुस्तें म्हाका दिसता आमी घेतलें सुंगटां पिपो येल्ल्यो आनी बारामुंडी बारामुंडी म्हणल्यार चणक युकेन चणक नुस्त्याक बारामुंडी म्हणटात ओके सो तें आमकां मेवलें आनी हांवें म्हणलें चला घेवया आनी आमी तें घेतलें ओके तें हांव तुमकां मागीर घरा कोणें दाखयता कित्याक हिंगासर बार्गेनिंग चलतालें आमचें बार्गेनिंग चलतालें आनी देन वी बॉट इट ओके सो त्यान हांव तुमच्यांनी पळोवं येता आपल्याचें डॉल घेवन चलता नुस्त्याच्या बाजारान बरें एकलेंच तें भोंवता वय आनी बरें नुस्तें पळयता त्या खातीर समथींग न्यू कहें हिंगासर युकेन तुमी पळयलां आनी तुमकां दाखयलां नुस्तें शॉपान तुमी वता म्हणून तें सो हीं आख्खो बाजारूच नुस्त्याचो कहो म्हणून तें सारकें हॅप्पीली हिंगा भोंवतालें नुस्तें पळयत पळयत अशी एन्जॉय केलें. सो दीस वॉज अ स्मॉल स्टोर ऑफ फिश मार्केट म्हापसा फिश मार्केट ओके सो आतां चलया भायर चलया म्हापशेच्या फिश मार्केटांत न्ही आनी तुमकां दाखयता आमी कितें हाडलां पासून पयतें. सो हें आमी नुस्तें हाडलां आनी नुस्तें इतलें व्हडलें हाडलें आनी कवक जालो सो आमकां आनी टायम वेस्ट करूंक नाका आसलो एक्चुली आमी थंयसरूच कातरून हाडूंक जाय बट देन आमी हाडूंक ना सो हिंगासर आतां आमकां तें कातरपाचो वार आनी तातूंत आमी सगळें इसोल्ली कितें करपाचें हाडलें नाहल्लें पळय तें स्टिवनान तें कातरलें आनी चिबूड चिबूडूय हिंगासो स्टिवन एके सायडीन नुस्तें कातरता एके सायडीन आमी चिबूड कातरून काडलें आनी तें इतलें व्हडलें चिबूड हाडलें न्ही की हांव तुमकां कितें सांगूं तें हाफ देखून न्ही हाफा उणें आमी कट केलां आनी तें हाफा वयर आहा आनी कट केलां पळय तें पळय हिंगासर स्टिवन म्हणपाक लागलो अगो व्हिडियो काडूंक ना न्ही आनी म्हणलें अरे हांव इसोल्ली आनी ताज्या बरोबर मागीर आमी घेतलें जेवण कित्याक आमी इवनींग गेल्लीं हाल्ली सो आनी आनी रांदपाचो आनी टेंशन नाका म्हणून आमी मागीर घेतलें चायनीज आनी गोंयचें चायनीज तुमकां कितें सांगून टू गूड आसता हिंगासर येयले चायनीज आवडी ताका मॅच करूंकच जायना सो आमी थोडे भर चायनीज घेवन दाखयता तुमकां कितें घेतलां पळय तें सो काडया प्लेटी हे आनी हें आहा आमचें चिकन नुडल्स चिकन हाका नुडल्स आनी ताज्या बरोबर चिकन फ्रायड रायस सो कोणाक नुडल्स जाय तांचे नुडल्स खावं येता फ्रायड रायस जाय तांचे फ्रायड रायस खावं येता आनी ताच्या बरोबर हाडलें चिकन लॉलिपॉप आनी चिली चिकन आनी ते दोन पोर्शन आमी हाडले ओके चिली चिकनाचे दोन पोर्शन्स आमी घेतले आनी दॅट वॉज प्रिटी मच इट आनी डिजर्टाक मागीर आमी गेल्लीं मॉन्जिनिसान आनी आमी घेतलेल्यो सम केक ओके. सो फ्रेंड्स आतां आमी पाली गारा सुमकान दाखयलें म्हापसाचो मार्केट इल्लें नुस्तें घेतलें इल्लें चिबूड घेतलें एन्ड स्पेशली हांव गेल्ली न्ही टू बाय सम गोड ओके सो म्हजें कितें न्ही एवरी टायम हांव गोंया येता आय बाय समथींग ऑन दी अदर हांव म्हाका बारीकशी एक वस्तू हांव कोत्ता म्हाका न्ही तें मागीर सॅटिस्फायड दिसता की एक बरो हांवें काम केलें सो वय दॅट इज समथींग आय डिसर्व ओके एन्ड बाय द वे हांवें केस कट केले आनी थंयच्यानी म्हजे केस मी चडूच कट केले काबार केले केस म्हजे इतले चुल्ले बट देन ओके गरमी चड जाता जय पळय येता आनी ही नायटी हांवें घेतलें लिली गार्मेंट्सांतली आय एम व्हेरी हॅप्पी विथ दॅट फ्री फिटींग तेजें सो दाखयता तुमकां म्हजी गोल्ड ज्वेलरी वीच आय पीक फ्रॉम द ज्वेलर ओके सो हांवें घेतलां हें सेट दीस टायम दीस इयर म्हाका हांवें गेली आनी हांवें म्हणलें म्हाका एक सेट्स पळोवपाक जाय सो आय लायक दीस सेट तुमकां खबर आहा हॅवी ज्वेलरी घालिना आय लायक माय ज्वेलरी शू बी नायस एन्ड स्मॉल सो तो क्वीक लूक तुमकां दाखयता इट्स सेट ऑफ इयरिंग आनी पेंडंट ओके सो अहली आसत न्ही अहली दोन तीन देखून आमी घेतली आनी एक मोठी चेन कुही घेतली जाल्यार आमच्यांनी टू थ्री डिफरंट लुक्स दाखोवपाक जाता आनी इयरिंग्स देखून आमच्यांनी ऑन एन्ड ऑफ घालपाक जाता सो
मेमरीज जाली हां तुमका इयरिंग की गालून दाखयता ओके पिक्चर तुमका ते दाखयता गालून तुसु दिसता पिती सो कान भर ती जाली आणि तुम्ही जाणान पहिल्या गाना सो चेन ज्वेलरी गाली ना सो कितली माका ज्वेलरीची सोई बीन ना बट देन माका कितें हे ज्वेलरी घेता आनी म्हाका आमचे फिलींग जाय ते आमचे ते हॅवी नाका बट इट शूड लूक फूल सो बेसिकली दीस इज हाव द इयरिंग लुक्स नाईस अँड सिम्पल ओके आणि म्हाका खूप लायक जाले सो हांवें म्हणलें ये पार्टीची ही म्हजी So this was my treat for my this trip to Goa. Ani sangpa sarke kai na pass patta on and off patta pun khub karmi jata jan ko yeta. Ata vlog katta masso to fan acha awaz jata mhanun I to vlog masso ho ye kelo fan masso ho on kelo but a gami. So cover kata friends why to amso vlog itlyan hopefully tumka amso wo aiso vlog like jala mapsa market ami bin khub हिंगा थिंगा भोवली आनी सोदल्यो वस्तू सो थोडे भोव आमी शूटी केली इवनींग गेल्ली आमी कित्याक इवनींग टायम न्ही काबार जाता जाता सगळ्यांक ती मातशी ही सोया कोत्ता स्ट्रीट्स ओके मातशी हो सोया जाता सो इवनींग टायम आमी गेली आनी खूप भोवली आनी आमी फर्स्ट टायम आफ्टर 7-8-9 months मे बी गेली आनी शिकली थोडी भोव हिंगा थिंगा सर भोवन करून अँड वी हॅड अ गुड टायम अँड द बेस्ट थिंग दॅट आय गॉट वॉज माय ज्वेलरी ओके त्यान ती तुमच्या बरी शेअर केली काबार करता आमचा आयचो ब्लॉग जरी तर तुमकां आमचो आयचो ब्लॉग लायक जाला जाल्यार प्लीज आमकां लायक शेअर अँड सबस्क्राईब करात आनी आमी बेगीन मेळटली तुमकां आमच्या फुडल्या ब्लॉगांत केल्लें